Hi, this is Matthew Almeida and welcome back to my channel. Dear friends, today I'm going to speak about three major issues that are affecting Goa, and hardly anyone is paying attention to that, and hardly anyone is understanding that very slowly we may have a lot of trouble because of this. Of course, there are many other issues that affect the Goan society, like the land conversions, the NEP that is troubling the students. But let me bring your focus to these issues as well. Looks like the government is making us stand again and again for protest, come out, be in the sun, trouble ourselves, and then it does nothing. But these things, which I'm going to talk about, are very, very important things because I think this is what is going to create a lot of confusion during the 2027 Goa Assembly elections. So, दोस्तों कोंकणीन सांगता जायते मुद्दे ह्या दिसांनी गोंयांत चालू आसात. जायते विशय असले आसात जाका लागून गोंयची शांती पिड्यार जाल्ली आसा आनी लोक भायर सरोन चळवळ करता, जमाती करता, जायतें करता, पूण हाचेर कांय ताचो प्रभाव जायना. जशें जमन्यो बदलप, जागे विकप, जोंगळां कातरप, दोंगर काबार करप, आनी आतां NEP आयल्या, एप्रिलाच्या म्हयन्यान भुरग्यांक वतान इस्कॉलान धाडून तांचो फुडारूय पिड्यार करप, जायतें चालू आसा. पूण आयज ह्या व्हिडिओन हांव 3 मुद्द्यांचेर उलयतलो जाचेर आमी चड भार घालिनात, पूण 2027 वर्सा जे गोवा विधानसभा वेंचणुक्यो जावच्यो आसात तातूंत ताचेर जायतो भार पडटलो हो हाचो एक जायतो हें आसतलें, कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें, नाजाल्यार ताचो प्रभाव आसतलो. पयले सुवातेर हालींच दिसांनी फोंड्या गांवांत एका घरांत एक क्रिस्तांव मनीस मागणें करतालो. फोंडेचो लोक, हांगाचो थोडावो लोक आसा, ताणें म्हटलें थंय इल्लिगल कन्वर्जन चलता, म्हणजे इल्लिगल धर्मांतरण चलता. आतां इश्टानो, हें आतां आमच्या देशांत चडूच जाल्लें आसा की बाबा कोण मागणें करता, क्रिस्तांव चड करून कोण मागणें करता, वो खंयसर लिफलेटी वाडटात, वो खंय बायबल वाडटा, वो जेजू विशीं कितें सांगूंक सोदतात, तांचेर डायरेक्ट वचोन एक बोगलांट घालतात, तें म्हळ्यार तुमी धर्मांतरण करता. पयले सुवातेर क्रिस्तांव धर्माक तुमी सजमूंक जाय. म्हज्यान कोणाचें धर्मांतरण करूंक जायना, पूण एक क्रिस्तांव कसो दुसऱ्याक जेजू विशीं सांगपाक म्हाका एक धार्मीक कायदो आसा, एक धार्मीक जबाबदारी आसा. आख्ख्या आमच्या बायबलान तुमी वाचलें जाल्यार जेजून आमकां फॉर्मायल्लें आसा, वचात आनी आपल्या विशीं दुसऱ्यांक सांगात म्हणून, नाजाल्यार तुमी म्हज्या शीस पुरायपणीन जावंक पावचे नात. एज क्रिस्टियन्स we are commanded by Christ to go and proclaim about him to others, to tell about him to others. But I cannot go and force someone to convert. There are many instances in the Bible itself where Jesus told his apostles, go and preach. Whoever accepts you, say to them, peace be with you. Be there. Heal their sick. Pray for them. Whoever doesn't accept you, dust your feet, go away from there. Even before he ascended into heaven, while he was ascending into heaven after his death and resurrection, he commanded specifically, you find this at the end of Gospel of Mark and Gospel of Matthew. Jesus told his disciples, go throughout the whole world and proclaim the good news. Whoever believes, baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Baptize them with water. हे आमकां सांगलां. Whoever believes. आनी हाकाच लागून जायते आमचे क्रिस्तांव जे आसात, जे धार्मीक आसात, ते जेजू विशीं दुसऱ्यांक सांगतात. आपूण तुजे पासत मागणें करूं. आनी आमच्या गोंयांत लोक आसा, जावं हिंदू क्रिस्तांव कोणूय, आमी धार्मीक लोक. देवाक सोदूंक, पेकोवणी सोदूंक आमच्या जिवितान कितें वयर सकयल जाता जाल्यार, आमच्या जिवितान कसले प्रश्न येतात जाल्यार, वयर सकयल जाता जाल्यार आमी देवाक सोदूंक भोंवता. देवूच आमचे सगळे प्रश्न हल करतलो अशें आमी चिंता. वी बिलीव इन गोवा, वी आर वेरी रिलिजियस सोसायटी. वी बिलीव that if there are any troubles that we face in life, if there are questions and situations where we cannot get through, and even then in normal life, we Goans always depend on God. And it has been a culture of Goa
that we respect each other's religious traditions. As Christians, we are commanded not to worship any other gods. So we try to preserve ourselves and be faithful to that command. But this does not mean that we discriminate. आमी क्रिस्तांव आमकां एक मानामेत आसा पयलोच एकल्याच देवाची पुजा करपाचो. त्या भायर आमी दुसऱ्या देवाक मानूंक जायना, कित्याक त्या भायर दुसरो देवूच ना म्हणून आमी म्हणटात. पूण अशें न्हय की आमी दुसऱ्या धर्माच्या लोकांशी आमी भेदभाव करतात. तुमी जाणा आसतली, कसलोय सुवाळो येयलो आमी सांगाता तो सुवाळो संभ्रमता, तातूंत वांटो घेता, एकामेकाक आदार करता. पूण हें सगळें करतना धर्मा बाबतींत कितें शिकवण आहा ताचे आमी गवाय जाता. वी बिकम विटनेसीस टू दॅट. आमचो हिंदू लोक आसा जो सगळ्या धर्मांचो मान दवरता. मंगळार येयलो, सांतातोनीचें कॉपेल आसा वो इगोर्ज आसा, थंय तुमकां जायते हिंदू भाव भयणां दिसती पडटलीं जी वात्यो पेटयतात. You'll find many Hindus who light candles outside of churches or chapels, like say suppose on Tuesdays near a chapel or a church of St. Anthony. If it is a Saturday, you'll see them mostly at the chapel of Our Lady of Velankani. This is the way we have been living. आणि जायत्यांनी म्हटलां, आणि हांवूय मानता, I agree that Hindus are people who seek God. They don't dump their ideology on you. They don't force their ideology on you. हिंदू लोक जो आसा ती आपली मान्यताय दुसऱ्यांच्या मुतीर फोर्सान घालिनात. हें हांव भुरग्यापणासर वाडटा तशें हांवें पळयलां. पूण आयज काल जें गोंयांत जाता आनी पुराय देशांत जाता तें मातशा वांकडेशें दिसता. आपूण जसो चिंता तशें तुवें चिंतपाचें. आपूण जें करता तुवें तेंच करपाचें. तूं ह्या त्या धर्माक मानपाचो न्हू, ह्याच धर्माक मानपाचो. अमक्याच धर्माक मानलो जाल्यार, अमकेच भाशेन तुवें पुजा केली जाल्यार, अमके भाशेन तुवें ताचें नांव काडलें जाल्यार तूं ह्या देशाचो नागरीक नाजाल्यार जायना. So according to the constitution, our citizenship of this country is by birth in this country and by going back to our traditions and our ancestry, not by religion. However, the situation these days has become as if religion decides our citizenship in this country. This is what has become. आता फोण्या जें जालें तें सारकें जालें म्हाका जाल्यार दिसना. What happened in Ponda is not correct. Just because someone is praying in their house, it's not your religious this thing. That doesn't mean that it is conversion. He's preaching about Christ, and the Constitution of India safeguards that right to everyone. Article 25, 26, 27. भारताच्या घटने प्रमाणे सगळ्यांक हक आसा आपल्या धर्मा विशीं प्रचार करपाक. आतां जी फामील आसलेली, जी हिंदू फामील आसली, तांच्यांनी ह्या क्रिस्तांवाक आपल्या घरान आपयलो, आपले खोशयेन ती करतालीं, तांकां कांय हरकत नासली, जाल्यार दुसऱ्यांनी हातून कशें बोट घालूंक शकता? आनी कोण, हांव तो व्हिडिओ पळयतालो तेन्ना कोण सांगता, तूं रामायण नको रे, तूं हनुमान चालिसा नको रे. आरे बाबा, तो क्रिस्तांव मरे. क्रिस्तांव जावन हांव क्रिस्तांव धर्माचोच प्रचार करतलो न्हू, दुसऱ्या मान्यतायेंचो कांय प्रचार करचो ना. Everyone believes that their religion is true or tells the truth. Everyone has the right to believe that. ते मागीर आमी एकामेकाशें डायलॉग करून, विचार-पाचार करून, ते कित्याक तूं म्हणटा, हांव कित्याक म्हणटा, हें आमी एकामेकाक सांगपाक शकतात. We can share with each other, we can have a dialogue to say as to why I believe that whatever I believe in is true. पूण वचोन सोमतो तांकां बंद करप, हें आमकां जी हक दिल्लो आसा, आमकां जी सुटका दिल्ली आसा ताच्या आड वेता. Article, it goes against the rights which the Constitution guarantees us. And these rights are not some gifts from the Constitution of India. These are not gifts, but the Constitution of India is one of the best constitutions. In fact, I think the best constitution, where it safeguards fundamental rights of people. Fundamental rights, or which are also called as natural rights. सोयबानूच ते आमकां हक आसाच. म्हणजे आमी सगळे हांगासर संवसारांत आयल्या ते तुका म्हाका कोणें रचोवना. आमी सगळीं आमच्या आवय बापाय वरवीं, आवयो वरवीं जल्मान आयल्यात. आनी तुमी धार्मीक जाल्यार
अशी मानू शकता की एकाच देवान आमकां सगळ्यांक रचल्या आनी हाका लागून देवानूच आमकां हे हक दिल्ले आसा अशें आमी मानतात. ताका लागून हाका नॅचरल रायट्स वो फंडामेंटल रायट्स म्हणटात. आनी आमचें जें संविधान आसा तें हांवें मानून घेता की आमकां सगळ्यांक आमच्या सैमानसानूच प्रकृतीसानूच ऑर नॅचरली वी हॅव दोज रायट्स. जल्मानसानूच ते आमकां हक आसात. आनी तातूंतलो एकलो म्हणल्यार म्हाज्या कुनसियसांत जें दिसता, ज्या देवाक मानपाचो, ज्या धर्माक मानपाचो, ताका म्हज्यान मानूं येता. कोणें म्हाका सांगपाची गरज ना. आनी म्हाजो धर्म जो आसा, जें हांव धार्मीक मानतां, तें म्हाजें खासगी जिवीत. इट्स माय प्रायवेट लायफ. That is my personal choice. My religious beliefs do not affect political policies or social policies. That is what secularism is. आणि हातून हे आतां सेक्युलरिझम म्हणून हाडटात. ते म्हणटा आमी सेक्युलर आसा, तुमी कित्याक जायना? हांकां कितें दिसता सेक्युलरिझम म्हणजे सगळ्या देवांक मानले, सगळ्या धर्मांक मानले, सगळ्यांच्या हातून गेले पुजा केली जाल्यार तेंच सेक्युलरिझम. बाबा तें सेक्युलरिझम न्हय. That is syncretism. And it is not necessary you have to do syncretism in order to bring social peace. गरज ना. एक हिंदू जरी तो रिगर्जे वचून मागणें करूंक सोदिना, बरें आसा. पूण जे मेरेन तूं दुसऱ्यांच्या हकांक मान दिताय, तांचे सुटकेक मान दिताय, तूं एक सेक्युलर मनीस. You don't have to go on visiting religious places. You don't want to do it, you don't do it. But as long as you respect somebody's freedom to practice whatever religion they want, you are a secular person. You don't involve that and mix that with political life. पण आयज तें चडूच जालां. धर्माच्या नांवान राजनिती करप चड जालां. आनी हेंच धरून हांव एक प्रश्न घालूंक सोदतां. ह्यो सगळ्यो घडण्यो चलतात त्यो गोंयान एक एंटी कन्वर्जन बील हाडपाक सोदतात कितें? गोंयान धर्मांतरणा आड एक बील हाडूंक सोदतात, कायदो हाडूंक सोदतात, जाची खरेपणी गरजूच ना. Are they trying to bring an anti-conversion bill in Goa, which is not even necessary? देशांत आमच्या जायते राज्य आसा जाणे हे धर्मांतरणा आड कायदे हाडल्यात. पूण ते कायदे कित्याक? अशें न्हय की कोण फोर्सान धर्मांतरण करता ताचेर कायदे नासले. जायते कायदे आसात. There are laws against forced conversions, and if anybody of you feel that you are being forced to convert, you have the right to go and make a complaint. You have the right to safeguard your personal liberty and freedom. आता हे एंटी कन्वर्जन लॉ कित्याक हाडटात? एंटी कन्वर्जन बील कित्याक हाडटात? कित्याक तांकां सगळे आपल्या हातान दवरूंक जाय, दामून दवरूंक जाय. जायतीं कारणां आसात इश्टान. पूण म्हाका सांगात, हांव जरी तर तुमचे लागीं आयलो, जेजू विशीं कितें पेपर दिलो, तुजो धर्म बदल्लो. धर्म बदलपाचें तुज्या काळजान आसा न्हू. आतां कोण जर गळ्या कडेन चाकू दवरता आनी म्हणटा तूं धर्म बदल नाल्यार तुका जिवेशीत मारता, तें किंवा कडेन? If someone is keeping a sword at your neck and telling you either you convert or I will kill you, that is wrong. That's forced conversion. Also, if someone tells you you become a Christian, only then I will give you privileges, this and that, otherwise I will not, this is also wrong. Also, if you say I have this beautiful car, I will give it to anyone who is ready to change their religion, this is also wrong. You can't do that. These type of things should not be done. आनी म्हाका दिसना कोण करता कसो. आय डोंट थिंक एनीवन इज डुईंग इट. पूण दुसऱ्यांक दिसता अशें चलता म्हणून, आनी ते कित्याकूय ते मागीर ते बगलांड घालतात. सम पीपल थिंक इट इज हॅपनिंग. लायक देर इज वन केस इन UP where a Christian missionary was distributing tea and biscuits on a railway station. Tea and biscuits to just feed the hungry who are there on the railway station, the poor people, the homeless. He was charged under anti-conversion law on the basis that he is trying to convert others on by alluring them. म्हणजे तांकां आशा दिवन तो तांचे धर्म बदलूंक सोदता म्हणून ताचेर बगलांड घालें. कित्याक? तो च्या आनी बिस्कीट दितालो. अरे हें आनी कितें? इश्टानो, कितें फकत क्रिस्तांवूच आसा जे संवसारान वचून बायबल दिता वो कितें लिफलेटी दिता वो जेजू विशीं सांगूंक सोदता? म्हाका दिसता सगळ्या धर्माचो लोक अशें करता. संवसारभर करता, जगभर करता. हांव आनी कांय सांगूंक वचना. म्हाजो एक खास अणभव आसा, खासगी अणभव आसा, तो हांव एक व्हिडिओच्या माध्यमान तुमकां दाखयता. एक इस्कॉन हाचो एक
म्हाका दिसता वांगडी आयलो, हांव मंगळूर वेतालों आनी ट्रेनीन बसलेलो आसलेलो, म्हजें काम करतालों, गायनां आयकतालों, मोबायल इयरफोन घालून कानान आयकतालों. हो मनीस आयलो म्हाका म्हणपाक लागलो, म्हज्यान तुजे कडेन उलोवंक जाता? हांवें म्हणलें उलय. कॅन आय स्पीक टू यू फॉर सम टायम? दिस मेंबर फ्रॉम इस्कॉन आस्क्ड मी. आय सेड फायन. मागीर तो महाभारत आनी कृष्णा विशीं उलोवंक लागलो, इस्कॉन विशीं उलोवंक लागलो. हांवें ताका सोमतेंच सांगलें, बाबा हांव क्रिस्तांव आनी म्हाका म्हाज्या भावार्थाचेर खूब विस्वास आसा. म्हाका प्रश्न आसलोले म्हाज्या भावार्था विशीं, ते हांवें सुटावे केल्या आनी हांव आतां म्हाका खात्री आसा की जेजू एकलोच संवसाराचो सोडवणदार आनी त्रिएक देव जे क्रिस्तांव धर्म शिकयता तो एकलोच देव. I told him that I have firm convictions, belief in Jesus Christ, and I convincingly believe that the triune God of the Trinity is the one true God, which Christianity teaches about. तो म्हणूंक लागलो, ना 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 आनी कितें कितें. तर तुमी हो व्हिडिओ पळयात. तो ताणें जे भाशेन उलयल्लो, तो म्हाका आपली आयडियोलॉजी म्हजेर धांपून घालून, आपली आयडियोलॉजी म्हजेर फोर्सान घालूंक सोदी ना, तें तुमी पळोवन घेयात. Whether light is there, not there. When you come to the day, when you can see things without light also, that means he has come to So what? the knowledge. See, as a Christian, what I believe that Jesus is God now. Simply, without knowledge when we speak, that becomes a partial. Yeah, but I cannot judge you. You cannot judge me. Partial. From partial status, we Understood. complete. Understood. So you have to study fully. That takes time. उत्साह निश्चय धैर्य तब तक करना पड़ेगा. उत्साह सब इंक्लूड है. टच तो अंग्रेजी I understand. So, yeah. So as I told you, I don't happiness. I have to purify my existence. understood. So purify means I have to obey the order. So what I'm trying to say is, as a Christian, I will say praise you, Jesus. Isn't that enough? So I have to go one step ahead. I have to study And the say Shastra. what? I have to study the Shastra. And say what? I have to study the Shastra. Vedas are there. Books of knowledge. I have read. I have done studies on that, on the Vedas, Vedas Upanishads, have to be learned. How Vedas are Upanishads. It's in Sanskrit, which I don't understand. So I had a Hindu Swami who explained that to me. the authority of the Vedas. Who Who is the authority of the Vedas? is the authority? Vyasamuni. Who? Vyasamuni. Who? Vyasdev. Ah. But he is not here now. So the representative is there. Who is that? Madhvacharya. But as I told you, I am convinced of what I believe. So, Government is there, Prime Minister is there. yeah. And some police officer comes here. Ah. So he says, yes, you do this. So why have to do this? Because it's alright. I understood. So So now see, Jesus was there. Now the Pope is there, who is the representative of Jesus. So I am listening there. we have to see Vyasadeva. From Pope I feel it is not necessary for me, that is nonsense. since I am In convinced. the world, things are there. I have to see everything there. I saw everything. That's why I am convinced. I'm Vyasdeva is saying. there. How you see Vyasdeva? Since I started everything, I am convinced of what I believe. Here Vyasdeva is there. How you see him? But why should I study only him? So many are there. Among all these So things, I, he is great. that's He what is I am the saying. greatest. That's what I am saying. Historically, Vedas are the oldest books of knowledge. There are many older books than that. Vedas are the oldest books. Beyond Vedas, there is no. Harappa Mohenjo-daro civilization was older than Veda. No, Veda is the eternal civilization. Older means that you cannot find out history. Historical research is Veda, you showing cannot that find out history. Veda is Apaurushaya. there are many books like There are no nobody. books. Only book is Veda. I respect your belief, but I would like to go from point of science and That history. is partial. You have to go further. You have to study. That's your viewpoint. I would like to go That from is history. you have to see through knowledge. What is knowledge? What is knowledge? What is knowledge? Knowledge is no birth, no death, no old age, no disease. Knowledge, eternal, full of knowledge, full of happiness. That is Krishna. Ishvara, Parama, Krishna. Satchidananda Vigraha. Come to Krishna. I respect your belief, but I would. Respect that partial respect. I am convinced of what I am believing. I have to go further now. Don't be. हो तुम्ही व्हिडिओ पळयला आतां. हांवें व्हडलोसो बोवाळ करूंक ना. कित्याक कोणूय कितलो फोर्स करूं, कोणूय म्हाज्या भावार्थाक इन्सल्ट पासून करूं,
म्हाजो भावार जो आसा तो उणो खंय जावचो ना. आनी जेजूक पासून कोणें इन्सल्ट केलो जाल्यार हो देव आसा तो ताचें देवपण उणें जावचें ना. If someone insults Christ or someone insults my faith is not going to become weak. And the holiness of God is not going to get reduced. It's only this person who is not going to come to know the truth. अशें चिंतून हांवें सोडून दिलें आनी ताका सांगलें पळय रामायणा विशीं महाभारत विशीं हांव जायतें जाणा. हें सगळें जाणा म्हणूनच जायतो शोध करून मागीर म्हाका गमून आयला की बाबा म्हजो क्रिस्तांव भावार्थ बरो आसा, म्हाका हांव तो पाळटलो. जाल्यार ह्या फुडें म्हाका आयकचें गरज ना. कित्याक व्हिडिओन तुमी पळयलो आसतलें तो कितें कितें मागीर फुडें उलोवंक गेलो. जाल्यार सगळ्यांक म्हाका दिसता हक आसा आपल्या भावार्था विशीं उलोवपाचें. उलोवंक दियात. कोणाकूय जरी तर दिसता फोर्स केला तुका धर्म बदल म्हणून तूं वच आनी कंप्लेन कर. पूण बेश्तो कोण क्रिस्तांव धर्मा विशीं उलोवंक आयलो म्हणून तो धर्मांतरण करता अशें जायना न्हू. धर्म बदलपाचें आपल्याचेर आसा. कोणेनूच तुका कांय करूंक जायना. आनी अशें न्हू की आमी लोक तोरसादी घेवन भोंवतात वा तलवारी घेवन भोंवतात तुमच्या गळ्या कडेन धरून धर्म बदलात म्हणून. म्हाका दिसना अशें चलता म्हणून. आय डोंट थिंक दिस इज हॅपनिंग. ऑल ऑफ अस हॅव द लिबर्टी टू इदर अटेंड or not attend. But it is we ourselves, people themselves who go to these places of worship. लोक आपुणूच वयता ह्या मागण्यांच्या जाग्यांचेर. कसो आडायतालो तूं? तांकांय हक आसा न्हू. आनी आयज जी आमची अक्रिस्ती लोक आसा, नॉन क्रिस्टियन्स, म्हजी जी भाव भयण आहा जी क्रिस्तांव न्हू, तुमकांय हांव सांगूंक सोदतां. तुमी जायतीं जाणां वेलंकनी वयता आसतलीं, ह्या त्या इगोर्जांनी मिसाक फेस्तांक वयता आसतलीं. तुमी चिंता फुडें करून करून जर तर गोंयांत एंटी कन्वर्जन बील वा धर्मांतरणा आड हें बील आयलें, हातूंत कसले कसले कायदे आसात जाणा तुमी? कोणूय जरी तर अक्रिस्ती आसा, जो नॉन क्रिस्टियन आसा, तो क्रिस्तांवांच्या हातून दिसती पडलो, मुसलमानच्या हातून दिसती पडलो, त्या लोकांक त्रास करतले ते करतले, तुमकांय करतले. मागीर तुमी जाणा आसतलीं तुमच्या जिवितांत तुमी वेलंकनी गेलीं, ह्या इगोर्जेन गेलीं, तुमची देवान मागणी आयकली आनी तुमी मागलेलें तें तुमकां मेळ्ळें. त्याच देवाक या त्याच सांताक वा त्याच सायबिणीक तुमी घात करतलीं जाल्यार आतांच ह्या विशयाचेर आमी कितें करपाक जाय. दर एकल्याक आपल्या भावार्था परमणे जेवन आपणाक जाय थंय मागणें करूंक वचूंक जो हक आमकां संविधानान राखलेलो आसा तो आमी राखून दवरूंक जाय. हाचे आड कसलेच कायदे येवपाचें आमी दिवंक जायना.